जेमिसांत संपलेल्या फ्लाविया पिरिसा पासत मागुया तिका आयज 3 वर्सां भरतात. तर फ्लावियाक जेजूच्या जिवनपणाची भागीदार कर म्हूण तिच्या आत्म्या पासत आयज जेमिसांत मागुया. आयज लग्नाचे 50वें वर्स समारंभता डायगो आनी फेलिसिदाद काब्राल तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. लग्ना वर्स समारंभतात सेबस्त्यांव आनी जुआनेता नोरोना तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागुया. तशेंच लग्ना वर्स समारंभता आर्मांदो आनी मेर्लिन आल्मेदा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागुया. जल्मा दीस समारंभता मोइजेस मोंतेरो ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. हे मिसाचे भेटेंत फावते परिभांडो घेवचे खातीर आमची पात कावड करून घेवया. कालतिकायन दूख धरून म्हणुया. हांव पत्की सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओम सो अपराध ओम सो अपराध ओम सो बोड अपराध. हे बसत वागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्यपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपद विदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पोवूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान स्वर्गार चडून वेचे आदी आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो मासायलो. जशें तुमच्या आत्म्यांक पाठोवन तुवें आमकां सर्गीचे जाणवेन भरले, तशें आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीम तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससण्याच्या ससनांक. आमेन.
दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकेक थोडो वेळ रावतोच गालेसिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलू सगल्या शिसांक गोठाय दितालो. जॉलमान अलेक्सँड्रीचो आपोलो नांवाचो एक जिदेव एफास शारांत आयलो. तो उलोवंक सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान घडलोलो. शिम्याचे वाटेची ताका बरी शिकवण दिली आनी तो आत्म्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत देवांचें स्नान वळखतालो. देवस्थानान तो व्हडा धिरान उलयतालो तें प्रिसिलान आनी अकिल्यान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी व्हेलो. सुम्याचे वाटेची ताका बारीक सजमणी दिली. आख्येक वचूंक आपोलोन कुशी दाखयली तेन्ना भावां भयणी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन गियात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सभे माजार तो जिदेवा कडेन बोलान वाल विवाद चलयतालो. पवित्र पुस्तक विस्कुटावून जेजू अभिशेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. आमचो जबाब. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. सगळीं म्हणया. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. सोमे स्पर्जांनो ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाकाडणी करात. कित्याक भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचें मनशांनी भें धरचें. सगळे प्रितुमीचो व्हडतो राजा तो. जबाब. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. आख्खे प्रितुमीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजयात. राष्ट्रा वय देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवडकी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. आमी अब्रामाच्या देवाची पोरजां आनी आमचे बाराबर जमतात राष्ट्रांचे फुडारी. प्रितुमीचे सरदार देवाचे आधीन आसात. सगळ्या वय तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. उद्गार. हांव बापासून उपजलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जिवाबा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. अजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंय मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां वपारींनी सांगलां. पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या नांवान मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं
मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना, कारण बाप कशा तुमचो मोग करता. कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजला आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Welcome to God, Christ. जुमगाल भाव भयणो, वाडलेलीं कामाक वेतात. भुरगीं अभ्यास शिकूंक शाळेंत वेतात. जावं कामाक गेल्लीं, शाळेंत गेल्लीं, घरांतल्यान भायर सरून वेतात. आनी मागीर शाळा सोंपतकूच तीं परत आपल्या घरा येतात. कित्याक तांचें ठिकाण आसा आनी थंयसर तांची आवय बापूय, भाव भयण, शापाय शामाय घरचीं आसतात. तांच्या सांगाता तीं जियेतात. बापान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो. देखून पूत बापाक कोडलो आमचे सोरी येता आनी आपणाक दिल्लें काम थोडीक पावयतकूच तो परत आपूण बापाशी वेता. देखून तो अशें सांग म्हणटा, हांव बापाक कोडलो आयलां आनी हांव परत बापाशी वेतां. हांव वेतां जाल्यार तुमच्याच बऱ्याक वेतां. हांव वेतलों आनी तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना म्हूण पवित्र आत्मो दितलो. हे भाशेन जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं आपल्या सांगातान, संस्कारांतल्यान, उतरांतल्यान आमकां भेटूंक येता, आपणाकूच आमकां दिता. ताची भेट, ताचे दिणें घेणें आमी उपकारी दिनवाशी मनान घेवया आनी ताका जिवितांत सांबाळुया आनी जिवितांतल्यान ताकाय दुसऱ्यांक दिवंक, ताचो संदेश दिवंक आमी सदांच आयतीं जागृत रावया. भेटवणे वेळार गायन गावया. C11 भेटयता ही आमची दाना, पेज 32. C11 पेज 32. भेटयता ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची जिवना, आमकां दुसरी गोरवाना, दोनोर सुम्या आमची मोना, दिता तुका फुला फुला, भरभरून आमची शेतां मोना, उत्पन्न करच्या गोदीक मोना, मागतांव आमी तुमची बाळा.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें मिसवळदान सरपोत विदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या हाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सवेस पोर मानून घेवं. कोमळ्या बापा, आमी मरून मोहिमेक पुनर्जिवंत जावचे खातीर जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो. तो ताचो वाखाणणेचो आनी फारीकपणाचो योन मोही पासान मानून घे आनी ह्या संवसारांत अंतरलेली फ्लाविया आयज आमची भयणीक मोहिमेवंत जिविताक उठूंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. फातकाचो लांब युग संपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सैमीच्या सर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्रतांत सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडिणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश व्हरून संसूंक इच्छा आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्यास सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्यास सांग दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नीक कोराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारुतलें हे म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गुटपुरगुटुया सुम्याचे सुआमी ओढोकता आनी काशी ते भिता तितले पोटीन तूं वैभवान न्हेसून आमी तुजें मरण वळखता. बाबा आजच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडबणीची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धन्यवाद दिता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक कार्दिनाल फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान व्हरय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरनी फ्लाविया पायसाची काकृत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजा बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टावतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखार मळ पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकुवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती झुजे भागून दोन दोता आनी स्वर्गाळीत कमान उरल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्त्याच्या सुखान तुमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सर्पोत्वीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासण्याच्या ससनांत. आमच्या सर्वराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणेन पंग दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या संडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदक दिन सर्व पातकांची सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी पोरमणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजभर चलयता ससनेच्या ससनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कर.
देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची कटलूत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली शिडीच्या जेवणांका पयल्यान ती सुभागी Sumia, tujen může být ručí maká favona, protože jaká to trán maká velký miutili. क्रिस प्रसादा वेळार गायन गावुया D47 जोय प्रीती मोग वस्ता पेज 75 D47 पेज 75 आज नोवेनांचो दुसरो दीस पवित्र आत्म्याचें नोवेन आमी करता ताचो दुसरो दीस आज रीत भाशेन मागुया पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां सगल्यांक फाल्यां जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब फाल्यां आमचे इगोर्जेंत फादर बॉरिस डायस आपलें पयलें मीस करतलो 8 वरांचें मीस आमी आमचे इगोर्जेंत फादर बॉरिस जो आमचे बरोबर आसलो
दियाक कसो तो आर्गांचे मीस भेटयतलो फाल्यां सकाळीं 8 वरांचेर आनी 8 वरांच्या मिसा उपरांत धाकटुलो सुवाळो कटींग ऑफ द केक मागीर इल्लीशी चाव पाणी आमी करतले फाल्यां तातूंत सगळीं आमी ताळगांवकारां वांटो घेवन हे नवे यादनिका बसो देवाक आर्गां दिवया. आज जायती मिसां आमची इगोर्जेन 5 आनी कुर्सांची आनीक 6 सगळीं 11 मिसां जायते फावटी अवघडाय आमच्या जिवितांत पूण आमी खुशालकायेन हो वावर करता पवित्र सभे खातीर आनी ताळगांवकारां खातीर. पूण जायते फावटी हो वावर ताका आमचें एप्रिसिएशन गरजेचें. आतां एक कपेलान मीस जाता 11:30 8:30 आनीक एक आसतलें 9 वरांचेर आनीक एक आसा 10 वरांचेर एक आसा 10:30 वरांचेर एक आसा 11:30 वरांचेर आसा. इगोर्जेन आतां 8:30 एक आसा 9:30 एक आसा सांजे 5-6 एक आसा. म्हणटच ही मिसां आमची परंपरीक पूण आमकां देवाशी ओडून हाडपाक एक सोयीक आमकां एकल्याक वाड्यांनी कुर्साशी आमी मेळटा बराबर भक्तीपणान ही कुर्साची सावडी आमचे समेस्तांचेर पडूंक मागुया. सांजे इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें 6 वरांचेर जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब जेजूच्या स्वर्गात चडण्याची परब ह्या आयताराक आनी फुडल्या आयताराक पवित्र आत्म्याची येण्याची परब उबी रावया. प्रार्थुया. सगळींच्या बापा सासणाच्या जिविताक च्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. फ्लाव्या आमची भयणीक पृथ्वीर तुज्या कोरारान तुवें वांटो दिलोय तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं तिका पूर्ण निर्मळ करून जेजून जोडलेले सर्गीचे शांतीन सासनाक तिका वांटो दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी चड पवित्र देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर गायन गावया M2 ये आत्म्या बापाच्या पेज 152. M2 पेज 152. नोवेनांचे मागणे